गोंयांत प्रदूशणकारी प्रकल्प नाकाच अशी भुमिका गोवा अगेन्स्ट कोल ह्या स्वयंसेवी संघटनेन घेतल्या. गोंयच्या पर्यटनाचो सत्यानाश करपाचें कारस्थान आसा. कोळसो हब करपाक रस्ते, रेल्वे आनी जलमार्ग विस्तारीत केल्ले वता आनी हो प्रकार नियोजनबद्ध प्रकार आसा असो आरोप संघटनेन केला. हालींच केंद्रीय मंत्री नितीन गडकरी हांणी गोंयांतल्या कोळसो प्रकल्पाक असोच विरोध उरल्यार प्रकल्प महाराष्ट्र किंवा कर्नाटकान व्हरचे पडटले असो इशारो गडकरी हांणी दिला. ताचेर संघटनेन तिडक उक्तायला. मंत्र्यान हे प्रकल्प गोंया भायर व्हरचे, गोंयांत प्रदूशणकारी प्रकल्पाची गरज ना अशें गोवा अगेन्स्ट कोल संघटनेन म्हळां. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. जे पळय नितीन गडकरी स्टेटमेंट केल्लो मायनॉरिटीचेर, तेचेर हांव सांगूंक सोदतां की हे नाका जाल्ले तेणें स्टेटमेंट काडचें न्हू. हे आमी नीज गोंयकार, आमकां खबर आहा गोंयांत कितें डेवलपमेंट जाय आनी कितें नाका तें. हे पळय तेंगेले एमएलए कडेन तो विचारून जे पळय स्टेटमेंट काडटा आनी नाका आहले प्रोजेक्ट हाडटा. प्रोजेक्ट म्हणल्यार पयले सुवातेर तेणी कोळसो आतां सद्या 12 मिलियन टन सद्या एमपीटीन येता. हो आमी कितली वर्सां जाली बोब मारताय की वास्कोकार हो कोळसो म्हणटा तो वास्कोन नाका, वास्कोनूच न्हू टोटल गोंयान नाका. आनी तेणें पयर म्हणलां की जरी तर हो कोळसो जावं आमचे वुडन चिप्स कितेंय जरी तर गोंयान नाका, आपूण ते सगळ्याक महाराष्ट्रान ना जाल्यार कर्नाटकान शिफ्ट करतलो म्हूण. आमी ताका सांगूंक सोदताय जात जाल्यार जात तितली बेगीन हो कर्नाटकान न्हू महाराष्ट्रान न्हू तूं खूंय व्हर आनी तो घाल, पूण हो गोंयकारांक आनी वास्कोकारांक हो कोल नाका. हेजेर आमी सारको निशेध करताय आनी हो जरी तर बंद जायना जाल्यार हेजेर मोठें आंदोलन जातलें. ही शिटकावणी आमी नितीन गडकरीक तशेंच बीजेपी गव्हर्मेंटाक दिताय. जरी तर हो बीजेपी गव्हर्मेंट जरी तर सारको आनी बरो हो नितीन गडकरी फाटीं तेणें येयलें आनी म्हणूंक लागलो ड्रेजिंग तेणी केलें एमपीटी विदावट इसी विदावट केल्लें परमिशन नासतना तेणी ड्रेजिंग केल्लें. आमी सारके नीज गोंयकार आनी ही गोंयकारांची जमीन, हें गोंयकारांचें हक. आयज तें ड्रेजिंग करून आमकां नुस्त्याक देखून जाय तें उणें जालां, आमकां नुस्तें मेवना. कोळसो जो पळय कोळसो तेणी बर्थ नंबर 6 आनी 7 दवरला, तेजें उदक जें पळय तें कांय आहा तें पावसाचें सगळें देंवन उदकान वयता आनी तें नुस्त्याक सारकें माल. हेजेर तेणी कितें तरी सोल्युशन काडचें आनी हें आमकां सारकें सोल्युशन काडचें म्हणल्यार कितें, आमी म्हणटाय सदांच की गव्हर्मेंटाक जावं कोणाकूय सांगताय नाका हेजेर कितें एक्शन जावचें. एक्शन जात तितले बेगीन करचें, कित्याक फाटीं गोवा पोल्युशन बोर्डान एक ऑर्डर काडलेली की एमपीटी आहा ती पोल्यूट करता म्हूण वास्को, जाल्यार आजून देखून हेजेर कित्याक एक्शन जायना हें पयलीं आमकां कळोवपा जाय. आनी हो दिल्लीसान येता नितीन गडकरी आनी नाका जाल्ले स्टेटमेंट काडटा. अशें जावचें न्हू म्हूण आमचो गोंयकारांचो आनी गोवा एगेन्स्ट कोलाचो सारकोच निशेध हेजेर की हें हे भाशेन जावपा जायना तें. इतलें सांगून.